जालें फायनली. पळोवया आतां कसो कलर येता. पळोवपाक सुद्दां बरी दिसता आनी ह्यो पळया ह्यो 1000 खंय. एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो सांजचे जाले 6 आनी आमी वयता फोंडा हांव आनी अयश दोगांय. रारे सो गायज आमी येयले बॉम्बे सेलान. म्हाका जाय आशिल्लो फॉयल पेपर ना हांगा. सो हांवें हें आयदन घासपाचें घेतलां स्टील वूल. कितें म्हणटा हेका ग्लिटर मॅजीक. घडयाळी बऱ्यो दिसता पळोवपाक. डस्टबीन 160. पळोवया पावच. सो गायज हे पळय हांगा कुंड्यो सुद्दां आसा 30 रुपीज. कितली करपाची 40 10 40. ओ सो गायज आमी येयले मार्केटान आनी हे पळया मार्केट. वाव किती व्हडली बिल्डींग हांगा. मार्केटान येयला हांव भितर. पळोवया हांगा तरी मेळटा जाल्यार म्हाका फॉयल पेपर. Guys, we got the foil paper and आता आमी वयता घरा. ही 250. ही कितले? यो 280. यो 250 च्यो. कॉटन प्लेन कलर. प्लेन म्हणा सकल डिझाइन असा. ओपन करून दाखवते. दाखय बया. सोडून दाखवा एक. गावी या युट्यूबर फेमस. 250 ची. वाव बरी दिसता एम्ब्रॉयडरी सकल. यो 250. केन्ना ओपन केले शॉप? 28. हांव फोंड्या गेल्ले आनी येतना न्हू अकस्मात म्हाजे दोळ्यांतले दिश्टी पडले. म्हाका खबर ना कशें तें. वयतना पळोवनाशिल्लें येतना आतां अकस्मात दिश्टी पडले. मिन्स लायटी बिटी पेटयल्या न्हू. सो आमच्या गांवांनूच एक शॉप ओपन जाला न्यू. सो गांवांतले लोक म्हाजे विडियोज पळयतात ते तुमकां खबरच आसा. जर कोण अजून पावना 28 ओपन केला. सो आयज कितली तारीख? आयज 1 तारीख न्हू. 1 तारीख हय. आनी आयशा बुटीक. सो आयशा बुटीक म्हणून नांवान पार्लर आसा. खबर आसा तुमकां सुंदरा पार्लर जो आतां सद्या बंद आसा. सो तेज्या लायनीन फर्स्टूच शॉप जें आसा तें आयशा बुटीक म्हणून आसा. सो दाखयता तुमकां कितें कितें आसा तें. जर तुमकां कितें अकस्मात कितें जाय पडत जाल्यार हांगा मेळपाक शकता. एमर्जन्सी हेंका कितें म्हणटा शॉर्ट्स ह्यो प्लाजो ल्हान भुरग्यांच्या. ओके ल्हान भुरग्यांचे कपडे आसा हांगा. टी शर्ट्स देन हे पळया कुर्ता बीन व्हडल्यांचे बरे बरे आसा. ही टॉप्स आसा जिन्सीर घालपाक. ही कशी? 250. सामकी रिजनेबल प्रायस आसा. ही बीन फाटली 250 आनी ओके ही ल्हान भुरग्यांची. हां ओके ही प्लाजो जी आसा ती 100 रुपीज खंय. आनी हे पळय हांगा 100 आणि 500 मोठे असते. हे पळय टिकल्यांची पॅकेट सुद्दां आसा हांगा. मफलर कशें? मफलर आसा 100 रुपीज. देन हांगा कुर्ता आसा. रेनकोटूय बीन येयल्यात. हे पळया गायज. आनी तुमकां साडयोय बीन दाखयता हांव. हे पळय हांगा क्लची कितें म्हणटा तांकां क्लिप्स सगळे तरांचे कितें कितें ल्हान भुरग्यांचे सुद्दां आसा हांगा एवेलेबल. ह्यो साडयोय बीन कोणाक जर एमर्जन्सी जाय जाल्यार बऱ्यो आसा. बऱ्यो पळोवपाक सुद्दां बरी दिसता. आनी ह्यो पळया ह्यो 1000 खंय. ह्यो सुद्दां बऱ्यो बऱ्यो आसा साडयो हांगा. तुमकां आतां वयल्यानूच दाखयता हांव 2-3 अश्यो ओपन.
हो, पोया. ओके वायला सुद्धा असा पोया गायज 300 खंय 400 आता चवथीचो माल सगळो आसा हांगा कोणाक जाय जाल्यार घेवपा शकता. ह्यो साडयो ह्यो कश्यो वाव कलर म्हाका खूब आवडलो हो साडयेचो 350 खंय गायज ह्यो साडयो हेवी साडीज 400 ते 600 आणि ते 650. ह्यो 600 वाव बरी दिसता साडयो. सो कलर सुद्धा अवेलेबल आसा हितून खूब तरांचे बरे ब्रायट कलर्स युनीक कलर्स 650 हे पळया ह्यो 650 खंय हे पळया ही 650 म्हाजे कडेन आसा साडी कोणागे सोयरी बिरी येयली अकस्मात आनी कितें जशें वोट बीन भरपाचें आसता न्हू जाल्यार तुमी हांगा येवन साडी बीन व्हरपाक शकता. बरे रिजनेबल प्रायस आसा आनी इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो साडीज आसा न्हू आनी नेल पेंट सुद्धा आसा तेवूय बीन दाखयता तुमकां हांव कितें कितें बरे बरे कलर्स आसा हांगा नेल पेंट मेहंदी सुद्धा कोन्स अवेलेबल आसा. ह्यो साडयो सॉफ्ट साडीज कोट फ्री साइज हे कशे 150 रुपीज इच आणि ते आसा न्हू विथ पॅन्ट आसा ते 250 हे विथ पेंट आं हे ल्हान भुरग्यांचे 200 आणि ते 250 हे 250 व्हडले आसा हे 250 विथ पेंट पळया गायज हांगा सुद्धा कितें कितें आसा बनाना क्लिप्स देन कितें कितें पळया हे बरे दिसता. हे आतां न्यू ट्रेंड येयला हे हेर क्लिप्स जे आसा देन तिकल्यो बीन सगळे अवेलेबल आसा हांगा. वाव ही पळया गायज बरी बरी कानातली झुमका बिमका सगळे अवेलेबल आसा. ही जी आसा ही 30 रुपीज खंय आनी ही जी आसा 10 रुपीज. ही 60 ती 20 ती 10 ओके आनी हे पळय हांगा हे सुद्दां कितें म्हणटा हांकां नेकलेस अवेलेबल आसा हांगा. ऑक्सिडाइज नेक्स्ट ओके ऑक्सिडायज्ड नेकलेस खंय आनी हे पळया आमला हेअर ऑयल सुद्दां आसा. हे पळया सो परफ्यूम सुद्दां कितले तरांचे आसा पळया गायज. सो विजीट करा शॉप आनी जर कोणाक कितें जाय जाल्यार हांगसरल्या व्हरा आनी मुद्दम विजीट करा आनी पळया एकदां येवन साडी सुद्दां खूब आसा आनी टॉप्स बीन बरी बरी आसा. म्हाका खूब लायक जाली पूण म्हाजी सायज ना अशी दिसता हांगा पळयल्या. पळया आयशा बुटीक हांगा नंबर बीन सगळे आसा. जर कोणाक एमर्जन्सी जर ना बीन आसा जाल्यार कळपाक लागून. आनी ही पळया ओनर आनी हे पळय हांगा कळ्ळें आसता तुमकां खंय तें सारकें. हे पळय हांगा सुद्दां हे पळय हेवूय आसतलें हांगा. The next day. सो हे गायज गुड मॉर्निंग. सो मागीर काल हांवें आनी ब्लॉग शूट करूं ना आनी आतां जाल्यार 5:30 जावन गेली. 5:30 भायर सरलेली आमी वॉकिंगेक आनी आतां 5:45 जावन गेली दिसता. एंड आमी आतां मीन्स धांक सुमार बीन वयतली मावशेगेर भोवमा. अयंश आनी हांव बायक घेवन वयतली माड्डोळच्यान मागीर बसीन वयतली. हें पळया गायज चंद्र पळया फाटल्यान आनी आतां पुनव लागीं पावला दिसता. आनी उजवाड जाता 5:30 सामको कितलो उजवाड जाल्लो. सो फाटल्या ब्लॉगान तुमकां सांगलेलें हांवें हांवूय बीन आतां हें करपा आसा म्हणून हायलायट करपा आसा. सो ताका लागून वयता हांव मावशेल्या चेडूं मावशेगेर. सो मावशेलें चेडूं तें खबर आसता तुमकां धाकटें जें आसा तें न्हू ब्युटिशियन. सो व्हडल्या भयणी आपले घातलेलें तेणें पयर आनी ताका सांगलें हांवें मंगळारा हांव येता गो म्हणून. सो काल सांजचें हांव थंय गेल्लें फोंडा गेल्लें कलर हाडपाक आनी पेपर फॉयल पेपर जो आसता तो. सो काय चुरचुरोन भूक लागली म्हाका. राती कमी जेवलें हांव. जाल्यार म्हाका भूक लागलीशी आनी कितली दिसांनी आयज वॉकिंग येयलें आमी. ह्या दिसांनी सामकें आळशेपणां जालें आनी ह्या दिसांनी खंय खंय भोंवत आसा जाम जाता मागीर उठपाकूच जायना सकाळचें. सो आयज कशें तरी हें करून हांव उठलें 5 जावन 10 मिनटांनी आनी एकदां उठलें न्हू एकदां वॉकिंग स्टार्ट केली म्हणटकीर मागीर बरें दिसता. मागीर सद्दां त्याच टायमार जागे जाता. सो आतां डेली वयतली आमी जितले बरें पावस पडना तितले बरें. आनी भूक लागली म्हाका आयज चपाती करची पडटा दिसता नाल्यार जावचें ना. 3 hours later. असो यो शॉक येतो फ्रिजाक रोटीन पावली आमी डायरेक्ट भोमा. आतां व्हिडियो शूट करता हांव. टायमूच मेळना फटाफट. हेंच्या कितलो टायम हांवें फोवूच खायना. फोव खाता खाता म्हणल्यार टायम जालो. सो आनी ब्लॉग शूट करूं ना हांवें. आतां म्हणल्यार डायरेक्ट हांगा बसींतले देंवतले आनी मागीर ब्लॉग स्टार्ट करतले. सो पावत येयली मावशेलें मिस कॉल आशिल्लें म्हाका
चलता वा हा वचान सामकी जाली आमी करपली हांगा गायज पावली आमी मावशेगेर ही पया बसली हांगा अयंश खंय गेलो अयंश अरे हांगा तोंडा केलो गेले यो हांगा यो ओ पया आणि आमी येयली आनी हे मावशेले चेडू जे आसा गेला फोणे वयतले आनी येतले खंय रोकडें पावले आसता ते कितें तरी एमर्जन्सी काम येयला सो येतले फोणेच्यान मागीर आमी हेअर कलर करतली मागीर दनपारी सुशेगाद जेवण बीन करतली आनी मागीर आमी सांजची वयतली घरा परत कित्याक बायक हांवें दवरल्या माड्डोळा सो च्या बीन पिवन सुशेगाद न्हिदतली मातशी आनी वयतली गायज कपडे चेंज केले हांवें कपडे बिपडे कांय हाडना आशिल्ले हांगा मावशेन एक नायटी दिली म्हाका घालपाक आनी अयंशाले मात हाडलेले अयंशान कपडे चेंज केले आनी अयंश पळया कितें करता श्रियांशाले गाडयो घेवन बसला अयंश श्रियांश पळयतला हा व्हिडिओ माझी गाडी घेवन खेळटा का म्हणतो मागीर तुका ही अयंशा कडेनूय आसा सेम का फायर आग लागली आणि इथे किती आहे इथे दुसरी बुलेट 5 चच्चा मातशी ऊंच जाली रे ती अयंश काय अयंश पया अयंशा जॅमेली आता आमी जेवतली अयंश उठ रे पळय माजीन कितें केलं पळय चिकन फ्रायड रायस केला खंय आयचे जेवण आमचे तिसऱ्यो आनी चिकन फ्रायड रायस आनी शेजवान चटणी ही पया अयंश अरे फायनली टाइम येयल्लो आसा आमचो आता केस कलर करपाचो गाइस आई एम एक्साइटेड कसो कलर येतलो काय म्हणून कलर नागराजान घेतलो जॅम खाता जॅम येवपा लागलें म्हाका आतां सुस्तेलें हांव आतां जेवण सामकी न्हीद येता म्हाका आनी फ्रायड रायस चिकन फ्रायड रायस ही पया हे मॅडमीन केलं चिकन फ्रायड रायस बरो जाल्लो टेस्ट सो गायज अवतार पया मागीर रोबोट जाला रोबोट जालें फायनली पळोवया आतां कसो कलर येता तो गाय चल्ली आमी आतां घरा हो पया हेअर कलर म्हाका मागीर सारको दाखयता तेन्ना हो पया जाला कलर येयला बरो आनी वयता आमी आतां 6 जाली खंयची आं ही guys, we are back home. Wow, पक्षी पळय गेले सो मागीर न्हू हेअर वॉश केला आनी मागीर टायमूच मेळना मागीर च्या बीन पिली आनी मागीर रोखडो टायम जालो मागीर संक सुमार भायर सरली आनी येयली आनी गर्दी इतली आशिल्ली कितल्यो बसी पणजेच्यो बसी मीन्स पणजी टू फोंडा बसी हांवें खूब सोडल्यो आनी लास्ट मागीर म्हाका माशेलाची एक बस मेळ्ळी सुशेगाद बसून येयली मागीर आमी मशिदी कडेन आनी मागीर आमी बायक घेवन येयली सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाका मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान बाय बाय